राजेश, आयज सेसा रिसोर्स लिमिटेड्स जे वर्कर 45 डेज जाले तेंची आयज प्रेस कॉन्फरन्स आसली. तेतून तेंच्यांनी म्हटलां गोंयच्या सीएमान 2 दिसां भितर कितें तरी कडक निर्णय घेता म्हणून सांगला एज अ बीग रिलीफ टू द वर्कर्स. हेजेर तुजें मत कितें आसा? पळय, ह्या मुख्यमंत्र्याचे जायते विशय अख्खे गोंय जाण. जो मनीस आपल्या स्वताचो आवयचो जावंक शकलो ना, तो गोंयचो कितें जातलो? हें आमी लायव्ह पळयल्या. जो मनीस फ्लोर ऑफ द हावस सहज अशी बंडाला मारून चल्लो, तो मनीस गोंयचो कितें जातलो? आतां स्वताचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 84 लेबर्स, तेंची बायल भुरगीं, अशा गांवांतले लोक ज्या जाग्यार आनीक इन्कम रिसोर्स म्हणटा तो कितेंच ना, हें तेका खबर ना. तेंची भुरगीं जर पळयशीत न्ही, हे 84 लोकांची 5 वर्सां, 6 वर्सां, म्हणजे 10 वर्सां ती 5 वर्सां हेज्या मदलीं तेंची भुरगीं आसा. प्रत्येकाक कोणाचे 1 कोणाचे 2 भुरगीं. आमी 2 दीस पयलीं पळयले, स्वता तेंची भुरगीं सुद्दां प्रेस दिताना बायट दिताना. आतां स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर हेका ह्या मुख्यमंत्र्यान सोडूंक ना. हेका सुद्दां तुमी लायव्ह पळयला आसतलें मनोहर पर्रीकराचो डबल ट्रॅकिंगाचेर, की आमकां गोंयान डबल ट्रॅकिंग नाका. तेका सुद्दां तेणी फटींग थरयलो. चड पयस या नाका. तुमी स्वता प्रेसवाले भाव, तुमकां सुद्दां सोडूंक ना. दोनापावल इन्सिडंट याद करात. तुमकां सुद्दां तेणी फटींग थरयले. हो गोंयचो जावंकूच शकना आनी गोंयचो तरी न्हूच. दुसरी गजाल आसा की उरले मायनिंगाचे 84 लोकांचे म्हाका जाल्यार व्हडल्यो फटाश्यो दिसता. कित्याक ते तुका सांगता. मायन चालू कॉन्ट्रॅक्टराक लीज एग्रीमेंट जो 5 लाख मेट्रीक टन दिला, तेका वाचोवपाक लागून हो फटाश्यो मारता. अरे ह्या लोकांचे न चिंतता तेणी ऑलरेडी ओवर भरलेलो ट्रकान. त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ऑलरेडी परमिशन दिल्लें सगळें. गव्हर्मेंटाचो कांयच कायदो ना. सादें उदाहरण दिता. एके सायडीन हायकोर्टान मॅटर चालू आहा की ह्या लोकांक रिट्रेन करचें न्हू म्हणून, तेंचे कडेन स्टे आसा. मुख्यमंत्री स्वता सांगता की ती स्टे खंय वेकट जाल्ली तेन्ना तुमकां काडले. हो मुख्यमंत्री फटींग उलयता. तेच्या उपरांत आतां जो लीज एग्रीमेंट गव्हर्मेंटान दिला, हांवें काल पयरूय उलयलां की गव्हर्मेंटान ह्या कंपनीक, जे फटींग कंपनीज आसा, जे लोकांक ऑलरेडी सरकाराक पयशे भरपाचे आहा, जे अशे केसींनी गुंतलेले आसा, जे लगार आमच्या लोकांक काडल्या, तांकां स्टे आसा. अरे तुमी एंटरटेनूच कित्याक केले? हे कंपनीचेर प्रेशर हाडपाचो न्ही ह्या गव्हर्मेंटान. तें करिनासतना सरळ तेंच्यांनी त्या कंपनी बरोबर हे गव्हर्मेंट आहा, हे सरकार आसा. सो म्हाका जाल्यार खंयच आशाचो किरण दिसना. जरी तेणीन उलयलें 2 दिसांनी, अश्यो तेणी आश्वासनां आमकां 100 वेळा दिल्लीं आहा. मायनींग चालू करता म्हणून 50 वेळा फट्योश्यो मारल्यो. मागीर तेणी मायनिंगाच्या निमित्तान ते फक्त डंप क्लियरन्स केला. मायनींग म्हणटा तें करूंकूच ना. आनी आतां तो ह्या लेबरांक फटयता. आतां तुका दिसता पावसान म्हणून कोण कामगार घेता? एके सायडीन कंपनी उलयता की आमी करचे ना म्हणून. आनी हो सांगता ते कंपनी कडेन उलयता म्हणून. आतां हेजो कंट्रोल कंपनीचेर ना काय गव्हर्मेंट गोवा सरकाराचो कंट्रोल हेजेर ना? कितें एक्चुअली कितें? ही इज अ मायनिंग मिनिस्टर. तुजें आयकना ते कंपनीवाले? तुज्या कडेन कांयच पावर्स ना? पावर खंय वयता तुमची? अशे जेन्ना केसीस येता तेन्ना तुमचे पावर्स वयता. आनी बाकीच्या कोणाचेर जर तेंच्या अगेन्स्ट कितें उलयलो जाल्यार हेंच्या कडेन एम्पल ऑफ पावर तयार जाता. अशें आमी पळयलां. सो हांव इनडायरेक्टली इन शॉर्ट एकूच सांगता, दीस पर्सन जे तेणी आश्वासन दिलां हें प्युअरली आनी एक फटाशी आसा. आनी हें म्हाका आशा तरी कांय दिसना. नाजाल्यार मुख्यमंत्र्यान करून दाखोवचें 2 दिसाचें उतर दिलां तशें. पळोवया तरी तुजी शक्ती आनी पावर. हांगाच कळटलें न्ही. सर, आनी एक प्रश्न आसा. पाळे सेजा रिसोर्स लिमिटेड जे वर्कर आतां 45 डेज प्रोटेस्ट करता, तेंच्या भितूतलो एकलो एक्सपायर जाला, रॉकी लुकास म्हणून. तेजी फॅमिली सुद्दां नाही, आसा. पयलीं म्हणजे म्हजे सबंद सपोर्ट ह्या फॅमिली बरोबर आसा. म्हाका खरेंच वायट दिसता. हांव ते दिसा गेल्लो तेंच्या कडेन. तांकां मेळूनय येयला, त्या भुरग्यांक मेळ्ळो. अशी गजाल आसा की तो बाबडो ह्या टेन्शनान, ह्या विचारान आनी हार्ट एटॅक येवन गेलो अशें त्या लोकांनी आमकां सांगलें. हार्टाचें कितें जालें आनी तेजी सांगपाचें म्हणजे 2 भुरगीं आहा. एक 5 वर्साचें, एक 7 वर्साचें. बायल होम वायफ
तिका कितें एज्युकेशन ना किंवा ती कामाक वचूंक शकना कारण एक जाणटी आवय थंय तेंची आसा ती घरान रावता सो ती बाबडी आतां बायल आसा तिजी ती ह्या भुरग्यांक पळयतली काय आवयक पळयतली आनी जें कितें ताका बेनिफीट सुद्दां मेळूंक जाय तें सुद्दां ताका आयज मेळूंक शकना रिजन तांकां रिट्रेन केल्लेलें आहा तांकां घरा धाडलेलें आसा सो गव्हर्मेंट ह्या बाबतीन आनी जर मुख्यमंत्री आमचो स्वताचो सांखळेचो आसा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तो ह्या सुर्ला आनी पाळये गांवांक एटेच आसा ह्यो पंचायती तेज्या कडेन आसा जाल्यार हे लोक आतां कितें करतले हे आमी पळयतले एके वटेन तो फटाशो दीत आसा आनी एके वटेन ते भुरग्यांचे आनी ते लोक बाबडो तो एक्सपायर जाला तेची फॅमिलीची काकूट कशें तरी जावपाचें हांव इतकेंच म्हणूं शकता की गोंय सरकारान मातशें तरी काळकृत करची आमच्या लोकांची आनी कन्सिडर करचें नाजाल्यार ताका जगणें म्हणटा तें तेणी कशें जगचें तेंय सांगचें या थँक्यू सर